हरे कृष्ण. असं मी एक ल्हानसो तत्व त्याचेर चर्चा करपाचे प्रयत्न करूया. तर आमचे कडेन हे 3 प्रकारचे वेगवेगळे शरीर आसता आनी भितरले आमी खंयचे ते पळोवपाचो प्रयत्न करया. सगळे पयले एक व्यक्ती कडेन ताका आमी स्थूल शरीर म्हणटा, नाल्यार इंग्लिशीन ताका ग्रॉस बॉडी म्हणटा. हे पंचमहाभुतांसून केल्लें आसा. पंचमहाभुतान पृथ्वी येता, जल येता, अग्नी येता, वारो येता आनी आकाश. हांगा पंचमहाभूत जे आमी पळोवंक शकता, हाडां, मांस, रक्त इत्यादी जे आमी दोळ्यांनी दिसता तांकां पंचमहाभूत शरीर म्हणटा. ते नाल्यार ताका स्थूल शरीर म्हणटा. हे एक प्रकार शरीर जालें. दुसरे प्रकारचे शरीर आहा ते सूक्ष्म आसा, ते आमचे कडेन आसा पूण आमकां ते दिसना. ते 3 प्रकारचे आसा. तितून मन येता सगळ्यान पयलीं, बुद्धी येता आनी तिसरो येता अहंकार. हो अहंकार आसा बरो तो बरो, म्हणल्यार अहंकार आनी एक प्रकारचो आसा ताका एक मिथ्य अहंकार म्हणटा. तर हे शरिराक सूक्ष्म शरीर म्हणटा. सूक्ष्म शरिरान कोण येतले? मन, बुद्धी आनी अहंकार. पूण हे स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर त्याच्या शिवाय पूण आमचें आनी एक शरीर आसता जे आमी स्वता ताका आध्यात्मीक शरीर म्हणटा नाल्यार ताका आत्मा म्हणटा. तर आमी कोण? आमी आत्मा. आत्म्याचे वयर आवरण नाल्यार ताका कवरींग आसा ते सूक्ष्म शरीर आनी स्थूल शरिराचें. तर भगवद्गीतान हेच्या बद्दल ज्ञान प्राप्त जाता की आत्माचे वयर जशें स्थूल शरीर आसता ते बदलात रावता, सूक्ष्म शरीर आसा ते एक आत्मा वांगडा दुसऱ्या जन्मांसरी वयता. तर मन, बुद्धी, अहंकार पुनर्जन्म जेन्ना जातलो, दुसरो जन्म कोण घेता तेन्ना तेच्या वांगडा वयता. पूण जे स्थूल शरीर आसा पंचमहाभुताचें, ते वेगवेगळी प्रक्रिया कोणाक जळोवन, कोणाक पुरून तेंचो हांगा नाश जाता. ते परत पंचमहाभुतान वयता. पूण हे तिनूय हितूनसून आमी आत्मा आनी आमचे कडेन हे सूक्ष्म आनी स्थूल शरीर आसता. आमच्या भितर आत्मा आसा हे सारकें न्हू. त्या खातीर आमकां कळपाक जाय की आत्माच्या वयर हें आवरण आसा म्हणून. तर एक बारीकसो तत्व भगवद्गीतांचो आसा. हेचेर येता दिसा तुमी मनन करूं शकता. हरे कृष्ण.